डेट सुद्धा सांगली. सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट केलो. मागीर ताका तापयलो म्हणून ते वेगळे सगळ्यांनी त्या टायमार सपोर्ट केलो आणि आसता तापयलो व्हेरी सिरियस हो इशू. स्मार्ट सिटी इज अ मेस. आम्ही जर त्या टायमार जर त्या कॉन्ट्रॅक्टर आपयलो मातसो भिवन तो बाबडो आमचो एक कलीग रुपेश हळणकर आनी मिसेस दोगी आमची कावन्सिलर हाडली. तेजो तो 21 वर्सांचो भुरगो एक्सिडेंटली हे जाले कारण तो वाचूंक शकतालो आपलो. कित्याक ते आम्ही जर त्या कॉन्ट्रॅक्टराची प्रेशर हाडलो सगळे तुवें सारकें करून या म्हणून कांय केलें ना. आज स्मार्ट सिटी तुमी पळयला पॉलिटिकलूय हे जाला डस्ट वयर जाल्ला आनी तो खर्च हेजोय डस्ट वयर जाल्ला. तो डस्ट वयर जाल्ला आमी तो उदक मार म्हणल्यार कॉन्ट्रॅक्टर मानना कॉन्ट्रॅक्टर सगळें बरयल्लें आसा. पब्लिकाक हेल्थाक हे बिजनेसमॅनाक त्रास जाता. तेजे कडेन जायना आमचे टँकर हाडा रातचे उदक मारा आनी तेजे कडेन ताका बील धाड. आमचे टँकर रातचे आसतात व्हडले जागो न्ही तो एक असो टँकर एक 4 टँकर लागतात अशें भोंवण्याक उदक मार. मायनींग एरियेन सुद्दां सांजचे उदक मारता डस्ट सुद्दां बसपा खातीर. हांगा तो कांयच करना. कॉन्ट्रॅक्टर माथ्यार बसता. कॉन्ट्रॅक्टर काय ना आनी तो कन्सल्टंट जो 8 कोटी फी घेता 8 कोटी फी एका प्रोजेक्टाक इतके वेरियस प्रोजेक्ट आनी तो पत्तोच ना. तो खंय आसा तुका खबर ना. तुका खबर आसा कोण कन्सल्टंट तो. One is your waste segregation. The other is your treatment of your waste. Then whether you have a landfill site or not. And if you look at Panjim, 16-way segregation of waste. 16-way segregation which doesn't happen even in some of the top award winning cities, which we are doing and which we are doing earlier. So this time what we did was we focused on that. The 16-way segregation was streamlined what we are doing. Then कोणत्या शहरात डम्पिंग साइट ना दुसऱ्या शहरांनी कोणत्या डम्पिंग ग्राउंड असतात. So here the waste gets treated at source. Whatever is there, we say wet waste goes to our biodigesters, there gets treated. जो extra हात plant jar येतात. So ना dumping site ना. So your waste collection, your segregation at source, all these parameters were studied by the MoHO officials, Ministry of Housing and Urban Affairs. So that's what concludes back with the smart city. So so yeah, parameters CCP is doing very well. Last year the सर्वेक्षण झाले त्यांना garbage free city आमकां 3 स्टार सिटी म्हणून मेळ्ळा अवॉर्ड इंप्रेस पावला. सो पयलीं आमकां कांयच मेळूंक नासलें. इट वॉज 0 स्टार earlier. ODF plus we have failed. This year we have qualified with ODF plus we have got ODF plus. Next year we will be going for EFC 5 star city and also ODF plus. And we have got the award for being the fastest moving city in India in terms of Swachhata ranking. So next year our target is with the help of all the corporators and the public and the workers and even the people visiting the beautiful of Panjim is to come in the top 3 among the top 3 famous cities of India. So I will need the cooperation of everyone. We all have to work together. All the departments, not the CCP, but other departments also, which are based in Panjim city, like WRD and all other agencies also very part of the government. We all have to work together and ensure that next year we do even better. स्मार्ट सिटीचो इशू रेज केला की काल आमच्या मंत्रीच्या ऑनरेबल एमएलएन झाला की क्वालिटी ही गॅरंटी आपण दिवं शकना म्हणून. हांवें कितें केलां आमचे कडेन इंजिनियर आसा न्ही आमचे कडेन इंजिनियर एक टीम तयार करची PWC इंजिनियर घेवन आतां एक क्वालिटीचे ऑडिट करपाचें. कित्याक फाल्यां सगळे टायर पेवर्स बसून कॉन्क्रीट करून जेन्ना ते सगळे भितर काम जातलें वयर चकचकीत दिसतलें भितर काय कितें आहा तें कांय कळचें ना आनी मागीर कांयच तुका क्वॉलिटी चेक करूंक मेळची ना. म्हणून हांवें मागलां की आतां जें फोडलेलें आसा जें काम केलां कित्याक क्युरींग जायना कांय जाणां आमी पळयता ते आमचो इंजिनियर आसा आमचे स्टाफ आसा तांकां घेवन एक ऑडिट तयार करचें जे इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय. हांव फायनान्शियल इन्व्हेस्टिगेशन गव्हर्मेंटान करचें म्हूण मागता. दोनूय ऑडिट जावंक जाय फायनान्शियल आनी क्वॉलिटी ऑडिट.
हे दोन्ही कंपल्सरी जावंक जाय कित्याक कोरोनानी पयसो तो खंय गेला लोकांक कांय खबर ना आज जवळ जवळ 1000 कोटीचें काम चालू आसा लोक म्हणटा 1000 कोटी काय म्हणटा खंय गेले काम ते 1000 कोटी दूर तर धुळीन लोक तर हे जाला हांवें तें सांगलां की कॉन्ट्रॅक्टर जर उदक मारना आमचे कडेन टँकर आसा तूं रातचे एक टँकर भोंवडाय उदक मार डेली मार बील ताका धाड म्हणून आमचे टँकर सांजे अशेंच आसता उदक आमचे कडेन उदकूय आसा आमी काम करूंक जाय म्हणजे शेवट लोकांनी निवडून आमकां दिल्या की लोकांक आमी सेफ दवरूंक जाय तें तरी काम आमी करुया म्हणून सगळेच जर काम कॉन्ट्रॅक्टरांनी सांगात कॉन्ट्रॅक्टर काय आयकना कॉन्ट्रॅक्टर तो कन्सल्टंट करता तो 3 जाला तो आतां कळ्ळा आमकां तो कोण जाला आमाणी का कोण तरी म्हणून तो कन्सल्टंट म्हणून ताणें 8 कोटी घेतला फक्त एक प्रोजेक्टाक अशें कितलेशेच प्रोजेक्टाक 1 कोटीचे कोटी घेतल्या आनी तो गायब जाला तो खंय गेला खबर न्ही ताका पुलिसांनी धरून हाडून आनी ताका भितर उडवतो इन्क्वायरी करून कित्याक तेजी इन्क्वायरी जावपूच जाय एक भुरगो आमचो कलीग जो आमचो कावन्सिलर आसलो रुपेश जळणकार तेजो भुरगो हें जालो कोणा खातीर हेंच्यांनी सेफ्टी मेजर सारके दिवंक ना म्हणून तो हें जालो आतां तुमी मागीर धांवन हें केलें शेवट खंय तरी एक जबाबदारी आसता कन्सल्टंटाची तूं इतके पयशे घेता तुवें जर तूं रिपोर्ट फाल्यां तूं सांग ऑथॉरिटी तुवें बिलां सर्टिफाय तुवें करूंक जाय आनी अशें जर एक करप्शन जाली बिलां दोळे धापून सर्टिफाय करतले दोळे धापून बिलां सर्टिफाय करून जावचे न्ही पूण आमच्या इंजिनियरान क्वॉलिटी चॅक करची हें हांवें मागणी केल्या स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट करता तेन्ना जेन्ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी पणजेचो आमदार आनी मेयराक पडून गेल्ल्या भशेन दिसना तेन्ना हाजेर तुमचें कितें मत आसा पळय स्मार्ट सिटीचें काम आमी सेकंड फेजीन आमी सिलेक्ट जाल्ले म्हाका दिसता 200 सिटीन तें काम चालू आसा आमी आतां कितलीं वर्सांनी आमी हेंच रावला आज खरें म्हणल्यार हें जें काम आतां चालू केलां तें स्टार्टींग जावंक नासलें त्या टायमार तेंच्यांनी कितें केलें की ते पुतळे हाडले गार्डन अशी केली नाका ते केली 200 कोटी हाडले आमकां 200 कोटी सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे 200 कोटी गोवा गव्हर्मेंटाचे 400 कोटीचें काम तेन्ना जावंक जातलें हेंच्यांनी ती नाकाची प्रोजेक्ट जो दिल्लो जे ज्या प्रोजेक्टाचेर पयशे सँक्शन जाल्ले ते पयशे सारके यूजूच करूना युटिलिटी सर्टिफिकेट म्हणून आसता सो पयशे गव्हर्मेंट सेंट्रल अशेंच दिना काडून तुवें ते 200 कोटी दिले 200 कोटी तांकां दाखोवंक जाय हें काम केलां म्हणून मागीर तुका फुडले पयशे येता थंयच्यान हें कांयच केलें ना म्हणून आमी आज रडटा न्ही 8 वर्सां जालीं हें काम चालू आसा तूं केन्नाय घर बांदता घरान बांदता तेन्ना तूं सगळें पेंट बीन मारतकच सगळें जातकच सगळें जातकच तूं डेकोरेशन आयटम हाडटान दवरता हेंच्यांनी पयलीं ते घोडे हाडले गाडा हाडले नाका हाडले आज खंय आसा ते आतां ते धुवून ते हे जाले आनी थोडे गायबूच जाले थंय नाका ते पयशे वेस्ट केले म्हणून ती इन्क्वायरी जावपूच जाय कंपल्सरी जावंक जाय लोकांचे पयशे आमचे गोंयचे पयशे आसा लोकांचे पयशे आसा सेंट्रल गव्हर्मेंट जितके दिता तितके अर्दे पयशे आमचे आसा हांव पयलीं पासून नाकता तो कोण तो MD चौधरी आसलो तेजेरूय इन्क्वायरी जावंक जाय आनी हे जे कोण सगळें हे जो मॅस जाला तेजेरूय इन्क्वायरी जावंक जाय हय आज खरें ते कन्सल्टंटाक भितर व्हरूंक जाय आसलो जो भुरगो जो मेला कोणाची जबाबदारी कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रॅक्टराची न्ही कोण तेणें सेफ्टी मेजर्स तेजे आसा एग्रीमेंट तेजेर आसा पयशे तेका अलॉट केल्ले आसता सेपरेट तूं जेन्ना हें करता तूं तुजे बॉसात ते पयशे घालना तुका ते कॉन्ट्रॅक्टानूच तुका ते सेपरेट पयशे दिल्ले आसा हांवें आयकलें 1 कोटी कितें तरी सेफ्टी मेजर्साकूच आसा म्हणून सगळें हेंच्या ती कांयच घेवना तुमी हाडलो मिक्सर थंय दवरलो तुमी ती फळी मारल्या तुमच्या कामा खातीर तुमची माती कोसूंक जायना म्हणून लोक आपटूंक जायना लोकांक तुमी खातीर कांयच केलें ना आतां तुमी धांवले आनी आतां कितें केलें आतां पळय आतां काम जावनी काम आतां सांगलां की एक लोड घेवया हांव मागता की हें काम जें खणलां हेज्या फुडें आनी तेंच्यांनी नो मोर डिगींग आसा ते मी डीक केला ते पयलीं कंप्लीट करा हे कंप्लीट करा आनी फुडें वचा स्मार्ट खंयची हांगा स्मार्ट जावच्या पयलीं टँकर कोसळ्ळे मरे गॅरंटी आसा ना क्वॉलिटीची गॅरंटी नाच आमी आम आदमी सांगता म्हणजे आमी काय इंजिनियर कोण न्ही पयल्यार सांगता ना तो टँकर कसो कोसळ गेलो भितर थंय काम सगळें जाल्लें रोड जाला पेवर थंय टँकर गेलो आनी ह्या दिसा तुका कितें गॅरंटी आसा गॅरंटी नाच कामाची अशी 50 वर्सां काम व्हरूंक जाय आसलें हें म्हाका दिसना 5 वर्सां लागून जर जीव वता लोकांचो हांगासर दिसा थोडे एक्सिडंट बीन जावन ताका तुमी कॉर्पोरेशन पणजे हेका जबाबदार धरता मंत्र्यांक जबाबदार धरता काय कोणाक जबाबदार हांव जबाबदार धरता स्मार्ट सिटीचे ऑफिसर जे लाखांनी ते पगार घेवन बसल्या जे क्वॉलिफायड आसा तेंची जबाबदारी तेंच्यांनी पळोवंक जाय आसलें बाबा कन्सल्टंट पळोवंक जाय बाबा हे आपले जे प्रोजेक्ट दिला तो सारको चलता काय ना सारको टायम फ्रेमी भितर काम जाता काय ना ही सगळी जबाबदारी तेजी तांकां पयलीं भितर उडोवंक जाय जे कोण लाखांनी पयशे कोणी एसी एग्रिमेंटान बसला पळय हेंकां पयलीं भितर उडोवंक जाय ते पुतले बी हाडच्या पयले ते रस्ते फुटपाक जाय आसले आनी हांव तें म्हणटा न्ही पूण तूं आज तूं एक घर बांदता आसतना तूं डेकोरेशन आयटम केन्ना हाडटा फ्लावर पॉट जावं आनी कितें केन्ना हाडटा सगळें जातकच हेंच्यांनी हे ते करूंकूच ना पयलीं पुतळे हाडले कोरोनानी बिलां लायली आझाद मैदानाची ते ग्रिल्स हाडले खंय गेले बरे ग्रिल्स
आज ते कोणी येता भितर येता पयलीं तुका सेफ्टी आसली कोणाक भितर येवंक मेळनासलें ते ग्रिल्स खंय मेळ्ळे ते अजून पासून खबर ना कितकेशेच लोकांचे ग्रिल्स ते थंय म्हणून ते हेच म्हणून दाखयलें पाट्यार ते तुका हें केलो एक लाकडी तो हें म्हणून हें केलो तो काय आसा आतां मँग्रोव मँग्रोव कितें तरी क्रिमिनल एन्क्वायरी मागताली करा मेयरान झाला हय म्हणून आमचे कडेन इंजिनियर आहा क्वॉलिफायड इंजिनियर आसा न्ही त्या गरजेत ना आमी तरी करुया शेवट लोकांनी सॅटिस्फाय जावंक जाय लोक म्हणजे फाल्यां जाल्या उपरांत लोकांक सेफ्टी दिसूंक जाय नाजाल्यार फाल्यां चलता तर गाडी भितर वचूंक लायच्यो चलो मेला म्हणून एक पुलीस कंप्लेंट जावंक जाय आशिल्ली निकी जावपूच जाय आसली करूंकूच जाय आसली येन्ना कॉन्ट्रॅक्टर अशी भितर उडोवंक जाय आसलो कोणाक घटसूच ना कॉन्ट्रॅक्टराचेर एलिगेशन करपाक हें ना एक्शन घेवपाक तो फ्री आसा कन्सल्टंट फ्री आसा दोगांयचेर जावंक जाय आसली आनी हांव हें पयलीं पासून मागता कन्सल्टंटाक 8 कोटी घेतल्या ते रस्ते आज तुमी कोणी पयला कन्सल्टंट कोण तो कोणेच पयला सांग तुम्ही पयला कोणी सांग म्हाका एक दीस तरी तूं इतकी फी घेता आनी तूं सुशेगाद तो गायब जाला पुलिसान ताका इमिजिएटली खंय आतां सोदून काडचो ताजो मोबायल ट्रेस करचो आनी ते काडून भितर उडोवचो पयलीं जाल्यार सगळें सारकें जातलें Start